one day. So we don't want to, we are not come here to check that. We are not come to trouble you. But you open this and we are just going to solve your problem. That this thing plantation is not yours, it's mine. तुम्ही शेत मोठे हिस्ट्री काढून जाता फोटोचे आणि सगळे तुम्ही दाखोवपा जाता हे काम स्टार्ट जातली पयलीं सगळे शेत आसलें खबर नासतलें आनी कोण चलयतालो न्ही गॉर्मेंट कोण पयलीं हांव सांगता तेंय हांव जाणा Now correct the levels of the road. Accumulated here, there has to be escape route here. It has to be at this point. पयलीं हिंगा फुटपाथ येवच्या आदी आपुणूच ते पावसाचे उदक आपुणूच ड्रेनेज जाताली ती मागीर आदी ते लोकांनी फातर घालून बांदली सगळें जालें हो फुटपाथ बांदता तेन्ना लोकांनी ते बरें प्लॅनिंग करूंक ना आतां कितें जाता ह्या जाग्याचेर सगळें उदक भरता आनी घोग्यांनी पावस पडटा तेन्ना सगळ्यांक त्रास जाता गाडी लोकांच्या गाडयांच्या इंजिनांनी उदक येता गाडयो बंद पडटा सगळें जाता लोकांचें उदक घुसडोन येता तांची कापडां पिड्यार जाता सगळें जाता आनी मागीर कितें थिंगा घाण आनी सगळें आसता ते सगळें आडोवन उरता म्हण आतां एक पॅसेज करपाक जाय तें उदक सारकें सुटोन ह्या शेतान तरी येवपाक ते मागीर हितून गेले उपरांत थिंगा ते शिरपाचें ना सो प्लॅनिंग बरें जाय तें सगळें तें शिरपान उरलें आसा तुमचे टेनंटेड एग्रीकल्चरल फील्ड करेक्ट न्ही हां नो हायकोर्ट डायरेक्शन कितें येयलां तेणे तुमी जाणात तुमी पयले तयारी करप काडपाक जाल्यार तुमचे डिमोलिश करून काडले आयकलां न्ही आमचे न्ही ते विश आमी केन्ना तुमकां त्रास केलो ना
त्यांना कंप्लेंट केली हायकोर्टा डायरेक्शन डेप्टी कलेक्टरने ॲक्शन घेतलं डेप्टी कलेक्टर असं ऐकला नाही समजून घ्या तुम्ही तुमचा त्रास करू शकणार ना की तुम्ही मोडले फ्रीज केले मागतो बिकॉज ऑल दिस हॅज बीन फिल्ड अप ना कोण बनाना प्लांटेशन संपतालो आमकां बनाना केळ्याचें प्लांटेशन कोण संपतालो ते केला तूं पडोस भितर हे आसा ड्रेनेज घेऊ तुका जी वाटसा हांगासून कितें But see, I'm telling you, this is a High Court direction, not in their hand. They can't stop it. Even the government cannot stop it. So this is agricultural tenanted land. So you have to now start taking precautions. Understand, no? हांगा फोडून ते उदीक घालपाचें आनी मेन ते सारकें करपाचें ते जर उदीक वयता न्हू जाल्यार हांगा उदीक रावना ते मेन ते सारकें करपाचें घसघशी मागीर आदी अशें उरात तें उदीक हांव एकदां म्हापसा वयताना हांगासर इतलें उदीक फक्त म्हाजे इतले पंच लागताले मातशें जर पंच म्हाजे उखालता न्हू मागीर हांव वयता इतलें उदीक घालता उदीक हांगा इतलें उदीक म्हाका हांगासर तेन्ना अशें कांयच हे मेन रोड आमकां केन्ना बसून आतां हे 2-3 वर्सांचीच जाता गायल्या त्या सगळ्या रस्त्यावर सगळे उदीक हांगा घेवन जाता आनी ते म्हाजे शेत भरताले ही शेत हांव तुमकां दाखयता सर हे पळयलें जाल्यार हे सगळे तेचे मेरेन उदीक सगळे भरता दिवस वयता तरी आमचे पंचायतीन सगळे हे गटार सगळे साफ केल्या काय केला सनीला आनी आमी आणि सर एक सर आम्ही आता इतले खर्च शेताक करता न्हू नागरपाक करता बी घालता आनी ते शेत जर आमकां ओपन जर खावंक मेळना जाल्यार आमी शेत सोडटा कित्याक उदीक भरून काय फायदो ना कितें कश्ट करून कसलो फायदो ना उदीक जर भरून सगळे कुसले जाल्यार कितें फायदो आमकां इतले पयशे खर्च करून मागीर आमकां शेत करूंक जाय ते आमकां शेत करूंक जाय मागीर शेत करूंक जाय तुमी उदीक वयता पळय तितली ट्राय करा म्हणजे नाव रशिका रोकीर पार्से कितें जालें आमचे शेत आमी आतां करता पळय ते शेत सगळे उदीक भरता मेन म्हटल्यार नागरपाक आतां पयशे चड जाले एका वराक घेता 2500 आनी 2 वरां आमकां लागता 5000 जाले बी हाडटले जाल्यार आमकां 5000 आमकां ते गोवाक आनी म्हाका थंय कश्ट करूंक जाय शेतान 15 दीस आमी वावरता A to Z आमकां 25-30 हजार रुपये खर्च येता सगळे जर उदीक भरून जर सगळे कुसले जाल्यार कितले काम करून काय फायदो ना न्हू म्हणून आमी ते शेत सोडपाचेच चिंतले सर जर उदीक वचपाक जर आमकां कितें ट्राय करता आनी उदीक वचून आनी शेतान आमचे बरेच शेत जर जाता जाल्यार आमी येवन ते शेत करतली जाल्यार आमी शेतां सोडटली कितें जाला कितें आता प्रॉब्लेम उदीक भरता हे सगळे उदीक भरून सगळे शेतांनी टुंब जाता आनी सगळे ते 15 दीस 1 म्हयनो उदीक रावता आनी सगळे शेत कुसता कितें फायदो शेतां करून तर अशें उदीक भरून जर शेतां कुसली जाल्यार काय फायदो ना न्हू कश्ट करून सरकार म्हणटा ह्या शेतकाऱ्यांक आधार दिता म्हणटा आधार दिता शेतां करून जर कुसली उदीक भरपाचे उदीक वचपाक जर वाट करिना जाल्यार आमी शेतकाऱ्यांनी कितें करपाचें कुसले जाल्यार शेत आमकां कितें सरकार कितें कुसले शेत म्हणल्यार भरपाई कितें दिवचो ना
हा तुमचे शेत कुसरे तुमकां ही भरपाय आपूण दिता अशी सरकार आमकां म्हणचो ना जाल्यार शेतां करून आमकां कितें फायदो. आमकां कितें समज जर उदकाची कितें जर आमकां सोय करता उदीक वचपाचें उदीक कुसना आनी शेत आमचें कुसना अशें करता उदीक भरत आमचें शेत कुसतलें अशें सरकार जर कितें आमकां ट्राय करता उदीक वचपाक जाल्यार आमी शेतां सगळीं आमी अंदू आमची करतली. हा इतलें आमी गव्हर्मेंटा कडेन इतकेंच मागता कितें तरी तुमी शेतां उदीक भरना तशें कितें तरी तुमी करा. आल्लो सेल्लो पळय तेणी आमकां कितें सांगलें तुमकां उदीक वचपाक आपूण जाय तितलें ट्राय करता आनी आमची पंचायत येयली सनिला साळगांवकर आनी आमचो आबी येयल्लो तेणी सांगलें आपूण सराक सांगलां उदीक वचपाक जाय तितलें आमी ट्राय करता आनी तुमकां शेतां करपाक आमी तुमकां सपोर्ट करता म्हणून सांगलें. वॉशिंग सेंटर कोणाक हात लायले म्हणजे हायकोर्ट डायरेक्शन इलेक्ट्रीक लेक्चर पासून आसा हिंगा आनी थंय तेगे तो कबूल हायकोर्ट डायरेक्शन क्लास ना हांवें व्हडले बुलडोजर घेतले काडले तुमी रेडी आसता एक फावटी मागीर मात यूज करपाक लेवल देंवतले मागीर वायट घेनाका हांव तुका सांगता की हायकोर्ट डायरेक्शन सरकारान पासून कांय करूंक जायना सरकारान चॅलेंज करूंक जायना हायकोर्टाक कित्याक हायकोर्टान जजमेंट दिले ते कायद्या करूंक जाय कंप्लायन्स करूंक पडटा आमकां लागीं पडटा आमी नॉलेज दिवपाक येता तेंकां म्हण तें करूं नाका. बिकॉज ऑफ कंप्लेंट्स आमकां भरपूर कंप्लेंट येयली लोकांची की उदक भोत्ता म्हूण हिंगा बास्तोरा जंक्शना आनी हिंगा सायडीन पासून शेतां पुरयलें आनी लोक बिजनस करता सो आमकां कांय प्रॉब्लम ना कोण कितकोच जाल्यार आम लोकांचे पोटां मारूं येयले ना म्हूण लोकांनी चिंतूं जाय की तुमी कितें करतात जाल्यार दुसऱ्यांचे पासून चिंतून करूं जाय. सो देखून मुकोडे पासून व्हिडिओ आशिल्लो हांवें डेप्टी कलेक्टर आपयला हांवें जेई आपयला हांवें सगळे पंचायत मेंबर बास्तोराचे विलेज पंचायतीचे आपयल्या फकत 2 जाण आयले एकले अंजलान म्हाका सांगला ती बरी ना म्हूण देखून ती आयली ना आनी सुभाष मोरजकर सकाळीं म्हाका फोन केला सांगपाक पण मेला तो पावना तांकां आतां दिवपाक वयता म्हणून. सो दुसरें हांव नेना सरपंच कितें येयले ना म्हूण म्हाका कांय फोन करून केलो ना हांव उलयलो ते कडेन म्हूण हे पंचायतीक पासून लागता एक्चुली बेसिकली पंचायतीची प्रॉब्लम म्हूण हांव आयला कित्याक लोक म्हाका सांगपाक लागले पंचायत कांय करना आनी तोडपाडी दुबाव आसता हांव तेंय सांगता. शॉप्स आहात ते सगळे शेतान आहात एग्रीकल्चरल शेतान आनी तुमी जाणात कायद्या प्रमाणे हे शेतां एग्रीकल्चरल टेनंटेड शेतान शॉप्स कमर्शियल एक्टिविटी करूंक जायना आनी शॉप्स घालूंक जायना. हायकोर्टान पासून ऑर्डर दिली मार्च 2025 म्हाका दिसता 5 मार्च 2025 हे सगळे शेतान एग्रीकल्चर टेनंटेड फिल्ड्स आनी शेतांत आहात ते सगळे डिमॉलिश करपाचे तांकां लायसन्स आनी परमिशन ना जाल्यार बांदपाक आनी तेंचे सगळे ट्रेड लायसन्स आनी कांय ना जाल्यार हांव नेना कितकोन ट्रेड लायसन्स दिला आसतो जाल्यार म्हूण हायकोर्टान सांगलें ते पासून सील करपाचे हे प्रेमायसीस आनी ते पंचायत कबूल सील करपाक. आमकां कांय प्रॉब्लम ना नॉर्मली लोकांचे धंदो कितें कोत्तात ते झोन दी कित्याक अच्छे दिन म्हणटात आनी कांय अच्छे दिन जायना लोकांक जॉब मेळना सो लोक बिजनस कोत जाल्यार धंदो कोत जाल्यार ते खुश आसा जाल्यार आमी खुश आसा म्हूण लोकांक त्रास जाता तेन्ना जनरल पब्लीक उदकांत थिंग पडटात तेन्ना एक्सिडंट जातात लोकांक इंजरी जातात तें बरें न्ही. थर्ड पार्टी मायनर जातात थर्ड पार्टी मेजर जाता एक्सिडंट इंजरीज आनी थोडे लोकांक परमनंट इंजरी जाता कित्याक तूं जाणा जाणटे मनीस लोक कोण पडले जाल्यार मागीर ते फ्रॅक्चर जाता आनी हिलींग टायम वता. सो आमी लोकांचे पासून चिंतूं जाय. हे सायडीन शेतकाराची कंप्लेंट की शेत सगळे बुडोवन गेले म्हूण
आनी केन्ना जानासलें आतां 2-3 वर्स जाले हें जाता म्हणून हांवें पळयलां फकत शॉप्स न्ही पूण दुसऱ्या लोकांनी शेत सोकला हात देखून पुरोयले लेवल वयर काडले आनी रस्तो सोकला गेलो सो एश कोन्न उदक डेफिनेटली सोकला हात थिंगा उदक उरतलें म्हणल्यार आमचो रस्तो बुडटा सो आनी वाट ना पासून उदकाक वचपाक सो आमी इन्स्पेक्शन केलें डेप्टी कलेक्टर एक्शन घेतलो एज पर लॉ आनी एज पर डायरेक्शन ऑफ द हायकोर्ट आमी पासून बरे भाशेन लोकांक सांगलें कित्याक आमी पयलें सांगपाक जाय तांकां कितें एक्शन येतलें तुमी तयार रावात तुमगे पॅकअप करात आनी वचात नाल्यार एडजस्ट करात कितें खंय वचपाक जाय जाल्यार आनी हें उदकाचें प्रॉब्लम बेसिकली आमी उदक फ्लडींग जाता थिंगा वॉटर लॉगींग आमी फ्लडींग उतर यूज करतात कित्याक गोंयांत धाकले एरिया आमी एक फ्लडींग म्हणटात फ्लडींग दुसरे गांवांत व्हडलें फ्लडींग जाता ही म्हूण एक काम फ्लडींग म्हणटात दीस इज वॉटर लॉगींग वीच इज टेकिंग प्लेस बट इवन वॉटर लॉगींग इज डेंजरस सो वी हॅव कम हियर आय थिंक दॅट पब्लीक इंट्रस्ट must always be kept higher in mind than an individual interest, and this is what courts have always held, and I expect that we should get a solution because this is only a cyclonic storm am पडयला हेजेर येसले जाले जाल्यार एक पाटी आमचो मॉन्सून स्टार्ट जालो ते आनी 2-3 म्हयना लोक सामको काबार जातलो पंचायत I'm told also has issued show cause notices to these shopkeepers. I don't know which are those. I have not bothered to inquire about it, but now I will find out whom they have issued. I will also place all that material before the deputy collector so he can give them a proper notice, a proper hearing, and then take action in accordance with law. What is the problem now that you have inspected? We have inspected, see when you go up from this flyover and into Bastora side, left side, those gadas have slightly put small things to block the flow of water which they feel is coming into their places. They have also raised their thing, cemented, concreted down there. Kita udo yopa nemon. You can't have permanent shops over there. There should be gadas. So that is the first part of it. On the second side of it, other side of the road, things amke ek pool is that tinga, swimming pool is so tinga udo botta tenna to plants विकता आनी एक रेस्टॉरंट आहा तो रायट सायडीन प्लांट्स विकूं जाता म्हूण तेणें शेतूय पुरयलां आनी लेवल रेज केला आनी एक हंप एश केला थिंगा सो हांव तुमकां तेंका विडियो पासून धाडटा दाखोवपाक कित्याक आयज पावस नाशिल्लो आमी लाकी फॉर द इन्स्पेक्शन बट अनलकी कित्याक पावस आहा तेन्ना आमकां सगळें दिसता बट हांव तुमकां तो विडियो दाखयता हांवें काडलो तो फ्रॉम माय मोबायल आय विल शेअर इट वीथ यू उदक कितको बसता आनी वचना थिंगा वॉटर इज गोईंग टू दॅट पॉयंट पूण ते एक रॅम्प आहा देखून ते ब्लॉक जाता हांवें सांगलो ताका तूं वाट कोर थिंगा आनी सोड दुसरें आमी कांय आमकां लागना आमकां कांय पडना आमी हे सायडीन पासून येयले कित्याक ऑन द हायवे सर्वीस रोड पासून हिंगा उदक वता एंड वी टोल्ड दीस सर्वीस सेंटर ही तेणे पासून सगळे लेवल वयर काडले हीज लेवल इज हायर दॅन द रोड सो तेणे लेवल वयर काडला ही इज रनिंग अ बिजनस अ वॉशिंग सेंटर वीच इज अ कमर्शियल venture in an agricultural tenanted field, which is not permissible. And then finally we went on the other side, the second entry to Bastora. ती बायल आहा ती शेतकोत ती सांगपा आयली आमकां बसा अशें जाता सामकें उदक वयर येता म्हूण आनी केन्ना जायनासलें आमी जाणात कित्याक आमी सदां वयताले ह्या सायडीन आनी हें प्रॉब्लम कित्याक उदकाची वाट बंद केल्या शेत पुरयलें आनी देखून आतां उदक इट हॅज टू फायंड इट्स ओन लेवल आनी खंय वचपाक जाय उदकाक so where is it going so it comes on the road and that inconveniences people तूं पासून पळय वयता आसतना गाडी घेवन वयता आसतना उदक भरलें जाल्यार आनी कोण फास्ट गेले जाल्यार उदक दुसरे गाडयेचेर पडटा ताका दिसना and it can lead to accidents which is very dangerous even that split second where you can't see you may hit a child you may hit a person walking you may hit a two-wheeler anything can happen or you may go out of control and hit something else so I think this is something which is serious. I thank the Deputy Collector for having come here. I thank J.E. Vishant of the PWD who came also here. I thank Sanila Salgaonkar and Abhi Rajesh Pilankar who are punch members and all the people who have come here and expressed their concerns and I am hoping to have a resolution for it. I can't timetable angi ati na. You know how court proceedings are but High Court has given a timetable. High Court has given directions 8 categories asa. सो मुझे बाय हार्ट सांगू जायना खंयची कॅटेगरी कितले टायम दिला थोडे
कॅटेगरीक 4 वीक दिले, थोडे कॅटेगरीक 8 वीक दिले अशें करून आनी थोड कॅटेगरीक 12 मंथ्सूय दिले. So we have to look at it. I can't tell you by heart like this unless I open that order. But I expect it to be complied within the time frame given by the High Court. The action now, your question, action case law. One is, if there's illegal construction, it falls in category, one category which speaks of illegal construction. It is also in the category of illegal construction in tenanted land, agricultural tenanted land. So in those cases, the illegal constructions have to be demolished. High Court has given no option. And in respect of land filling, that is an illegal land filling, which action will have to be issued to remove all that filling which has taken place and to restore the land to its original condition.